सुसेगाद दंपार पडोवणाऱ्यांक म्हजो मायमोगाचो नमस्कार. फ्रँकी फर्नांडीस, मेलबर्न, ऑस्ट्रेलियाचो तुमकां ह्यो गोंयच्यो खबरो कोंकणींतल्यान पावयता. आज मायाची 31 तारीख. सुरवातेक खबर. बीजेपीचो सरकार गोंयांत भ्रष्टाचारान गुंतला आनी हाचो आरोप विरोधी पक्षान करूं ना, पूण बीजेपीचो मंत्री गोविंद गावडे हांणी केलो. अशें पयलेच फावट घडलें ना. हाचे आदीं आदलो मंत्री पांडुरंग मडकयकर, बाबू कवळेकर तसोच आतांचो मंत्री बाबूश मोन्सरात हाणें बी आपल्या सरकारा विरुद्ध भ्रष्टाचाराचो आरोप केल्लो. पूण हे फावटी हो मंत्री गोविंद गावडे हाका हे म्हारग पडटले अशें आमकां कळोन आयलां. म्हाका दिसता प्रशासन खंय तरी आज तळमळलेलें आसा. आनी म्हणून एक गोष्ट सगळ्यांक सांगपाक सोदता की जे खातीर आमी नेमलेले आसा तेजे खातीर एक काम करात. आमी कितें करतात, कोणाल तरी कॉन्ट्रॅक्टराच्यो फायली व्हरतात आनी श्रमशक्ती भवनाच्या सकल तांचे कडल्यान कितें घेवन तांकां फायली व्हरून दिवपाक हें आमचें सध्या काम जाल्लें. गोंयचे मुख्यमंत्री कितले डिपार्टमेंट पळयतलो. गोंयचे मुख्यमंत्र्यान एकदां सांगलें म्हणटच तें मुखार वचप जावप आसता. आज त्या खात्याची मुखेल्याची एक जबाबदारी असता. सर, जो काही गोष्टी तुम्ही म्हाका सूचना केल्ली आसात ते आज जायना, तू अमक्याक आपोवन हाड, तू तमक्याक आपोवन हाड, ही त्या गोंयच्या मुख्यमंत्र्याक किंवा जो ट्रायबल वेलफेअर डिपार्टमेंट जो सांबाळता ही ताका सांगपाची गरज असता. कितले फावटी सांगलां आमी ज्या वेळाचेर सांगता, ज्या वेळाचेर तेन्ना तो मिटींग आपयता आनी आमकां काणयो सांगता. वायट दिसता. हाचे उपरांत गोंयचो मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हाणें सांगलें की मंत्री गोविंद गावडे हाचेर पार्टी एक्शन घेतलो म्हूण. जबाबदार मंत्र्यान जबाबदारीन वक्तव्य करपाक जाय. ताची दखल घेतला, ताचेर योग्य ती कारवाय जातली. बेजबाबदारी वक्तव्य करचें न्ही. म्हाका जाल्यार दिसता योग्य ती कारवाय जाता तितके बेगीन जातली. पूण हाचो फायदो घेवन विरोधी पक्षाच्या आमदारांनी बीजेपी सरकाराची भरपूर टिका केली. मिनिस्टर उलयता तेन्ना तेजे सरकाराचे आनी तेजे डिपार्टमेंटाचे ती हांव कितें म्हणूंक शकता, एक सर्टिफिकेट केश कोन सरकार चलयता, केसले चोरी सरकारान भितर चलयता, तो सर्टिफिकेट दिता तेन्ना आतां सरकाराचो आन्सर जबाब कितें कांय जाचना. म्हजें उत्तर घेतो कांय जाचना. हे बेश्टे सांगतले इन्क्वायरी. आतां तूं चिंत, बीजेपीचे लोक बीजेपीचे उलयतात तेन्ना आमी कॉमन मॅन आमी कितें चिंतपाचें. हे लोकांक सामके फोंड मारून भायर उडोवपाचें. लोकांचे लुकसाण जाता, सगळे स्कॅम भायर सरतात आनी मंत्री उलयतात तेन्ना सदां एक रिस्पेक्ट आसता, एक वालोर आसा उतराक. आनी तो म्हणटात तेन्ना तो बेश्टो मनीस ना. तेका उडयलो जाल्यार भायर इट वील बी कॅन ऑफ वर्म्स. देखून कांय जाचना म्हणटा हांव तुमकां. उडोवयांचोय हांव चॅलेंज मारता. दुसरी खबर आमचे तियात्रिस्त भाव आनी तियात्र हाचे बाबतींत. सेगीत दुसऱ्या वर्साक मायाच्या आनी जुनाच्या म्हयन्यांत मुडगांवच्या रवींद्र भवन पाय तियात्रिस्त हॉलांत तियात्र जावचें ना. आनी हाचें कारण म्हणल्यार ह्या पाय तियात्रिस्त हॉलाचें काम चालू आसा. आदीं ह्या हॉलाचें काम मायाच्या म्हयन्यांत सोंपचें आसलें, पूण तें जाल्लें ना आनी आतां जुनाच्या 15 तारखेक जावचें आसा. पूण हाची शक्यताय ना. पणजेचे कला अकॅडमी हॉल जून, जुलय ते ऑगस्ट म्हयन्यांत कामा खातीर बंद आसतले. तशेंच काणकोणचें हॉल गेल्ल्या पावसान भरपूर पावस पडून डॅमेज जाल्लें आसा. पोंडा, म्हापसा तशेंच वास्को ह्या तियात्र हॉलांत हांगा लोक जायना अशें तियात्राचे डायरेक्टर सांगतात. पूण पावसाचे आदीं कित्याक हॉलाचें काम करपाची गरज? रवींद्र भवन पाय तियात्रिस्त हॉलाचो चेअरमॅन राजेंद्र केरकर आमकां सांगतात. वॉटेवर हॅज कम इज बियॉन्ड अवर कंट्रोल. पावस हो आमच्या हातान ना. सगळे जाण सोल्युशन दितले, हे कितें जालें तें कितें जालें, हाजेर इतलें केलां ताजेर तितलें सगळें उलोवपा सगळें आसता. लेट अस फेस द प्रॅक्टिकल प्रॉब्लेम इन अ व्हेरी पॉझिटिव्ह मॅनर. दॅट इज आवर अप्रोच ऑलवेज. आणि त्या प्रमाणे ते काम आता तियात्रिस्तां मिटींग घेवन आमी तारीख ती 15 तारीख म्हणसर एक्सटेंड केल्या. आनी फुडली डेट म्हणल्यार हांव आतां दिवपाक शकना. लेटर कित्याक आतां फुडली डेट 15 तारखेच्यान 30 जून कितें जर डेट आसा तुमी घेयात, पूण आमी बुकींग बंद दवरलें सद्या. कित्याक फाल्यां पावस जर फालच्यान जर मोठ्यान सुरू जालो कामूच करपाक मेळना, एवरीथींग वील गो बियॉन्ड अवर कंट्रोल. म्हणजे आमचें न्ही, कोणूच कांय करपाक शकना.
हाका जबाब दितना तियात्राचो डायरेक्टर सॅमी तवारेस सांगता ही जावन आसा एक व्हडली सेटबॅक न्हय फकत तियात्राचे डायरेक्टर आनी प्रोड्युसरांका पूण तियात्राच्या मोगी हांकां. मडगांव हें जावन मेन हॉल तियात्र घालपाक. आतां आमी ताका सगळे डायरेक्टर एकठांय जाले आनी काल ताका मेळ्ळे. आतां तो कितें सांगता की वयलें रुफाचें पत्र घालपाचें काम चालू आसा म्हूण. आमी ताका सिंपल क्वेश्चन केलें, हें तर तुका मान्सूनाचें पावसाचें लिकेज बिकेज जाता थिंगा काम करपाचें आसल्यार तुवें प्लॅनिंग करून तें पयलें करपा जाय आसलें. 15 तारीख वस टू वस मायाची हेच्या पयलें काम सोंपोवपा जाय आसलें. पूण तो आपल्याचें सांगता सगळें. आनीक आतां म्हणून गॅरंटी आहा की तें हॉल परतून रिओपन जातलें म्हणून. पावस पडलो जाल्यार तो सांगता काम जावपा ना म्हणून. सो आतां सगळे तियात्र जे पळय आहले बुकींग आहलें तें सद्याक कॅन्सील टील 15th आनी 15th उपरांत पसून आमकां गॅरंटी ना कित्याक तो पॉझिटीव ना सांगता ते भाशेन. कितें मेटेरियल पावलें ना, हें पावलें ना, सगल्यो त्यो काणयो सांगत तो. आतां इश्यू कितें दुसरो, आतां फुडें म्हणटा तो जुलय आनी ऑगस्टाक मेजर रिपेर आहा म्हळ्यार इफीची तयारी आहा. 2 म्हयने हॉल बंद म्हणटा. आतां हो ऑलमोस्ट 1 म्हयनो तेणें बंद केलें. सगळे तियात्रिस्ट आनी डायरेक्टरांनी तियात्र बूक केल्ले ते सगळे आतां कॅन्सील जाले. आनीक आतां 15 तारीख म्हळ्यार फक्त सपोज जर तूं ओपन जालें जाल्यार 15 तारखे उपरांत फकत 15 दीस मेळ्ळे. आनी कितले तियात्र कितले डायरेक्टरांक स्टेज करपाक मेळटा हो एक क्वेश्चन मार्क. आमी ताका एक सिंपल रिक्वेस्ट केलो की बाबा हे तुजी जुलय ऑगस्ट आहा हें सिजन तियात्राचें, त्या उपरांत तियात्राक कोणूय ना, चडसो लोक येना हॉलांनी. मागीर दुसरें सिजन स्टार्ट जाता ऑक्टोबराक. ताका आमी सांगलें रिक्वेस्ट केली जुलय आनी ऑगस्ट तूं आमकां एक्सटेन्शन दी आनी तुजें काम आहा तें जेन्ना पावस कमी जातलो सप्टेंबर ऑक्टोबर तेन्ना तूं कर. सो हेजेर तो कांय सांगपा सोदना आमकां. आनीक सद्याक ही परिस्थिती आहा की आमी आमचें तियात्र बंद दवरपा पडटा. हेका लागून आमकां तशेंच तियात्र मोग्यांक एक व्हडलो सेटबॅक जावन आसा गोंयांत. अलॉटमेंट आमी आमकां कांय सांगना हॉल रिएक्ट जाता तें. सो आमी आख्या तियात्र दिसांनी सगळो तियात्र रेडी केलो. आतां तियात्र रेडी करून माया म्हयन्याक ताणें जापाचें हॉल व्हेली, हॉल बंद म्हणलो आनी दिसाले तो म्हणटा लिकेज जाता. मागीर मेयाक म्हणलो जाल्यार जुन्याक दिता. जुन्याक दिवपाक गेल्यार जुन्याक दिता तेणें आमगेली मुंगे एकल्याली 4 हॉलां गेली. सो अशें करून सगळे एक्टरांनी एक डायरेक्टरांनी एक हॉल एक तियात्र रिलीज केला, सगळी हॉल बंद केले तेणी. सो आमी ताका रिक्वेस्ट करिल्ले की जुलय आहा, जून जुलय चालू दवर आनी तूं सप्टेंबराक बंद कर म्हणून. सप्टेंबराक तुगे काम आहा तें कर म्हणून. तो एग्री जायना केन्ना ना. जुन्याचे 3 तारखे आहलो, मागीर 11 तारखे आहलो, 15 तारखे आहलो, 17 तारखे आहलो. ही तुगे 4 हॉल गेली. तो म्हणटा 15 तारीख रात्री सांगतलो तुमकां हॉल कित्याक ना करतो. सो हितून टायम म्हणटा आमच्या रावपा जायना. एक खुशालकायेची खबर. आमचे गोवा आर्चडायसीस हाचे समाजीक वावर करपाचे खातें कारितास गोवा हाचो प्रोजेक्ट होप हाका अंतरक्षीक पुरस्कार फावो जाला. हाची आनी माहिती आमकां ह्या कारितास गोवा हाचो डायरेक्टर फादर मॅवरिक फर्नांडीस दिता. कारितास गोवा आमच्या खात्याक गोंयच्या आर्चडायसीसचें खातें समाजाचो वावर करपाचें. तातूंत आमकां ह्या वर्सा अंतरराष्ट्रीय पुरस्कार फावो जाला. फ्रांसीस ऑफ आसिसी कार्लो आकुतीस इकॉनॉमी ऑफ फ्रेटर्निटी ह्या नांवाचें इनाम तें. सुमार संवसाराच्या 60 देशांनी थंयसर तांकां हे प्रपोजल पावते केल्ले आनी तातूंतल्यान आमकां हो पुरस्कार फावो जालो देखून आमकां व्हड आनंद भोगता. हो अभिमानाचो गजाल न्हय ती, पूण सेवेची गजाल. ह्या पुरस्कारा उद्देशी आमी ओदी कशे तरेन लोकांचे सेवेक उक्ते जावं येता तो आमचो हुस्को. प्रोजेक्ट होप म्हळ्यार बोरमासो, पूण ह्या उतराची फोडणीशी आमी हे भाशेन केला. एच म्हळ्यार हिलिंग म्हळ्यार पेकोवणी. ओ ऑपॉर्च्युनिटीज संद्यो, लोकांक संद्यो उक्त्यो करपाच्यो. तिसरें प्रोटेक्शन सुरक्षा दिवप दुसऱ्या जे आकांताक सांपडल्यात, त्रासांनी बुडल्यात तांकां सुरक्षा दिवप. आनी ई म्हळ्यार एम्पावरमेंट म्हळ्यार लोकांचो उबार करपाक.
तांकां हात दिवन वयर काडपाक हातूंतल्यान आमी लोकांक बोरमासो कसो दिवंक जाय हो आमचो हुस्को हो आमचो आवंडो. प्रोजेक्ट होपा उद्देशी जे आमी एक हेल्पलायन तयार केल्या त्या हेल्पलायनान आमी तरणाट्यांक कशे तरेन अदीक करून तरणाटे त्रासान पडलेले आसा, रिस्क तांच्या जिवितान भितर सरलेलो आसा तांचे खातीर, अपांगूळ डिसेबल्ड आसा तांचे खातीर, कोश्टांक सांपडलेल्या अस्तऱ्या खातीर हांकां कशे तरेन आमी तांच्या जिवितान बोरमासो उदेवसो करूंक जाता तो आमचो हुस्को जावन आसा. प्रोजेक्ट होपा उद्देशी न्हूच आमी आमच्याच गोंयांत पण देशांत आनी आंतरराष्ट्रीय मेळाचेरूय सगळ्यांक एकठांय करपाक हो आमचो आवंडो. ते खातीर ह्या प्रोजेक्ट होपा उद्देशी आमी जायत्या लोकांक पावते जातलेत आनी ह्या लोकां उद्देशी ह्या संवसारांत आमकां बोरवासो उदेवसो करपाक आमकां जायत्यांचो हातभार जाय. हो म्हजो खालती उलो तुमकां. घडटा ते भाशेन तुमी ह्या प्रोजेक्ट होपाक सांगात दिवचो आनी वांगडा आमी मुखार वचून हो संवसार बोरवाशाचो करपाक आमचो आवंडो आमी सगळीं साकार करुया. हालचे दिसांनी गोंयांत भरपूर पावस पडला आनी आमी आदी शिटकावणी दिले ते प्रमाणे वेलसांव, हॉलांत, इकोसी हांगा रावतल्या लोकांचे हाल जाल्ले आसात. अदीक करून साउथ वेस्टर्न रेल्वे तशेंच रेल विकास निगम लिमिटेड हाच्या बेपरवाये खातीर खबर मेळ्ळे ते प्रमाणे साउथ वेस्टर्न रेल्वे आनी रेल विकास निगम लिमिटेड ह्या भागांत डबल ट्रॅकिंग हाचे काम करूंक गुंतलेले आसात आनी हांचेच बेपरवायेक लागून गांवची शेतां तशेंच आदले काळाची घरां हांचेर भरपूर मार बसला. जबरदस्ती कोण तेणी लँड एक्विजिशन केलें आनी हाचो रिटेनिंग वॉल बांदताय विदाउट डुईंग अ जॉयंट सर्वे और रिटेनिंग वॉल कितको बांदिल तेणी. लँडलॉर्ड थंय एक्वायर दिवंक केलें जाल्यार आनी इवन इफ दे नॉट टेकन द कंपेन्सेशन हे बांदचे फुडें हे जॉयंट सर्वे जावपा जाय आसली डिमार्केट करपाक दिस इज एक्वायर्ड लँड आनी तुमची म्हूण. आतां हिंगा आमचे हे आसलो चोय कितको तो तेणी हे केलो तो आतां हितू मुनीस पास जातालो हितू आतां हे मुनीस पास जातालो आज थिंगा तेजे हाफ अर्दी ती पुरो हिंगा आयल्याय चोय आनी हो व्हड आसलो चोय पावस स्टार्ट जालो ना आतां तेज कंडिशन चोय कितें जालें तें आतां तेजे ते पायपा तोंड चोय खंयचें आहा तें हो उदका फोर्साचेर हो हिंगा आख्खो भाट काबार जातलें. पावस स्टार्ट जालो ना हो आतां बेश्टो पावस येयलो तो सायक्लोनीक येयचो 2-3 दिसां पावस जून तरी न्हू हें तर सारकें तर कोना आनी हे कन्स्ट्रक्शन सारकें कोना ते दोड चोय तेंगेची पुर्तुगेज एरा ही दोड हे आख्खो गांव तेंगे वयतलो सकयल तेंगे घरां हाय. कोण रिस्पॉन्सिबल कोण जबाबदारी हेका. रेल्वे आपणा हे काम करून येता म्हणजे गांव काबार करपाचो. सो हांव कितें मागता लोकां कडेन आनी सगळ्यांनी जायते जाण येता हिंगा बरें केलें म्हूण हे डेव्हलपमेंट न्हू हे नश्ट कोत्ताय गांवांत. Today we see everything is in destruction done by the South Central Railway. Even our property which is totally gone is gone with forcefully acquired. When we try to stop them, they have the central police beside them so that they can carry the work for them. We are scared. हिंगा मुगेल घर आहा आनी हे सगळे उदक वचपाचो लुगार हो हे सगळं बंद करून दवरला आनी आमी हितू कुल्ली हाडून वयताले बुल्ल्या वचपाचे आनी हो सगळो ओड तेणी बंद केला. ताका तर 2 पायप तरी लागो जाय नाल्यार ते उदक सगळें बंद उरता आनी आतां आमगे घर वयतले. आमी हिंगा नुस्त्या धरूं येताले हिंगा कुल्ली धरूं येताले ह्या फाटी ओडांतल्यान उदक वयता ही तेका व्हडलो ओड आहा थिंग नुस्त्या मारताले. आतां हे सगळे काबार केला तेणी माती घालून आतां वयल्या ते कोसळ्यान उडयला आनी ते सगळे सकयल ते उडयला आनी आतां म्हणटा ते आपण भर कोताय म्हणटा हे सगळे पाड कोताय ते आनी बरेपणान कांय उरना. आमचे आतां सगळे उदक रोगडो वयर सगळे कोसळोन येयले ते माती रूख ते सकयल पडले आनी आतां कांय ना हिंगा हे सगळे पुरवला. आतां कितें जाता म्हूण कांय समजना. खबर आतां कटार वचून कटार गोवन वेलफेअर असोसिएशन हाणें आपलो 25वो मेक इन बॉल गेल्ल्या सुमारांत आयोजन केलो
हातून जायत्या लोकांनी मजा मारली. रागा टू रिचीज, डीजे क्विन्सी तसोच मार्क रेवलॉन हाणें हाजीर आसलेल्या लोकांक जायते मनोरंजन दिलें. तर ह्यो जाल्यार आमच्यो सुसेगाद दनपार गोंयच्यो आनी भायल्या देशांत रावतल्या गोंयकारांच्यो खबरो कोंकणींतल्यान मेलबर्न ऑस्ट्रेलियासान. मेळुया दुसऱ्या सोमारात. ते मेरेन मोगा संदी.